नमस्कार. आयज हांव तुमच्याकडे शेअर करता चॉकलेट मफिन्सची रेसिपी. सादी सोपी रेसिपी, ताती घालिनासतना मफिन्स केल्या खूब टेस्टी लागता, भुरग्यांक खूब आवडटले. हांवें हे मफिन्स भुरग्यांक टिफिनाक दिवपाक लागून केल्ले, तशेंच तुमच्या बरोबरूय ही रेसिपी शेअर करता. विथ ओवन आनी विदाउट ओवन प्रेशर कुकरान सुद्दां हे जे मफिन्स आसा ते तयार जाता. तुम्ही जर तर पयले फावटी हे मफिन्स ट्राय करूंक सोदता जाल्यार नक्की करून पळयात. तुमचे मफिन्स सुद्दां अशेंच बरे सॉफ्ट आनी स्पंजी आनी परफेक्ट जातले. तर ही रेसिपी करपाक सुरवात करूया. मफिन्स करपाक बॅटर तयार करया. हांवें हांगसर मिक्सिंग बोल घेतला. तेतून आमकां घालपाक जाय पाव कप कुकिंग ऑयल तेल. हांगासर हांवें बटरमिल्क घातला. फाटल्या फावटीच हांवें घी केल्ली, ताजे बटरमिल्क आसले ते वापरता आनी बटरमिल्क वापरता म्हणून हांव ते चाळून घेता. तुमी हाचे जाग्यार दही घेतल्यार जाता आनी दही वापरता जाल्यार डायरेक्ट मिक्सिंग बोलान घालून घेयात. तशेंच आमकां हितून घालपाक जाय अर्दो कप दूद आनी 1 चमचो वनिला एसेन्स. आतां आमकां हे बरें धवळून घेवपाक जाय. जे आतां दूद आनी हे तेल सेपरेट दिसता ते एक जाये पर्यंत आमकां बरें धवळून घेवपाक जाय, मिक्स करून घेवपाक जाय. आतां हाचे वयर एक चाळण दवरया आनी तेतून घालया ड्राय इन्ग्रेडियंट्स. 1 कप मैदो, पाव कप कोको पावडर, पावण कप म्हटल्यार 3/4 कप पिठी साकर पावडर शुगर, 1 चमचो बेकिंग पावडर, अर्दो चमचो बेकिंग सोडा आनी पाव चमचो मीठ. आतां आमकां हे बरें चाळून घेवपाक जाय. ताजे उपरांत जे वेट इन्ग्रेडियंट्स आनी ड्राय इन्ग्रेडियंट्स आसा ते आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय. ह्या पद्दतीन जशें हांवें दाखयला त्या पद्दतीन आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय. फोल्ड आनी कट ह्या पद्दतीन. आनी बरो स्मूथ बॅटर जायसर आमकां हलक्या हातीन मिक्स करून घेवपाक जाय. तर हांगासर जो बॅटर आहा स्मूथ बॅटर तयार जाल्लो आसा. कन्सिस्टन्सी अशीच आसपाक जाय. हांवें हांगासर कप केक करपाची मोल्ड घेतला. ताजेर कप केक करपाक जी लायनर मेळटा ती हांवें हांगासर दवरल्या. आनी जी आतां बॅटर तयार केल्ली आसा ती आमकां ह्या मोल्डान घालपाक जाय. फूल फील करपाक जायना, फक्त पावण मोल्डूच आमकां भरपाक जाय, म्हणजे वयल्यान आमकां इल्लोसो गॅप दवरपाक जाय हे जे मफिन्स आसा ते फुलपाक लागून. तशेंच हांवें दुसऱ्या वाटेन ओटीजी प्री हीट करपाक दवरल्या 10 मिनटां लागून 210 डिग्री सेल्सियसाचेर. जर तर तुमी ओवन यूज करता जाल्यार 180 डिग्री सेल्सियसाचेर 10 मिनटाक प्री हीट करूंक दवरात. आनी जर तर कुकर वापरता जाल्यार कुकर सुद्दां आमकां 10 मिनटां लागून मिडियम हिटाचेर प्री हीट करपाक दवरपाक जाय. आनी कुकराक जी सिटी आसता वयली ती काडपाक जाय, ताजी गॅस्केट काडपाक जाय आनी प्री हीट करूंक दवरपाक जाय. हांगासर आतां आमकां मातशें टॅप करून घेवपाक जाय मोल्ड आनी ह्या आतां हांव बेक करूंक दवरतलें ओटीजीन 20 मिनटांक लागून. जर तर तुमी ओवन यूज करता जाल्यार 15 मिनटांक लागून तुमी बेक करूंक दवरात. आनी तो पर्यंत बेक करूंक जाय ज्या पर्यंत तेतून टूथपीक घातल्या उपरांत ते क्लीन येसर. हांगासर जी आतां उरलेली बॅटर आसा ती हांव ह्या पेपर ग्लासान घालून घेता. जर तर तुमच्या कडेन पेपर ग्लास ना जाल्यार तुमी धाकट्या वाटयेन सुद्दां ताका तेल लावन घातल्यार जाता. आनी हांगासर कुकर जो आहा तो प्री हीट केल्लो आसा. तेतून हांवें पयलीं स्टँड दवरला, ताजेर आतां एक धाकणें दवरता आनी हे जे आतां मोल्ड आसा हे दवरून आमकां 20 मिनटां मेरेन बेक करून घेवपाक जाय. हांगासर हे जे मफिन्स आसा ते आतां तयार जाले. टूथपीक घालून एकदां पळोवया. हे पळयात टूथपीक क्लीन येता. ह्या तरेन आमकां टूथपीक क्लीन येसर बेक करून घेवपाक जाय मफिन्स. तशेंच हांगासर कुकरांतले जे मफिन्स आसा ते सुद्दां बरें शिजले, बरें बेक जाले. हे पळयात टूथपीक सुद्दां क्लीन येता. तर आतां आमकां हे पूर्णपणेन थंड जावपाक दवरपाक जाय. मफिन्स हांगासर कंप्लिटली थंड जाल्ले आसा आनी रेडी टू सर्व. ह्याच तरेन तुमी मफिन्स ट्राय करात. खूब सिंपल रेसिपी, खावपाकूय बीन खूब बरी लागता, यम्मी लागता. तुमकां नक्की आवडटली.
जर तर म्हजी रेसिपी आनी म्हाजो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हाज्या व्हिडिओक लायक करात, ही रेसिपी शेअर करात तुमच्या फ्रेंड्स आनी फॅमिली मेंबर्सा वांगडा। म्हाज्या चॅनलार नवे आसात जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाकात। तर मेळुया नवे व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन। तोपर्यंत थँक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ टिल द एंड। टेक केअर एंड बाय बाय।